न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान, पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें, आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला, त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा. पोलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणारे खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान हांव संजना अंजुनकर तुमकां येवकार दिता. आयच्या दिसा आतांपर्यंत कितें म्हत्वाचें घडलें आमी जाणून घेवया आमचे सब एडिटर्स आनी एंकर्सां कडल्यान. सगळ्यांत पयलीं ह्या सुशांत गांवस हाचे कडेन. रागाडा न्हंयच्या प्रदुशणाचो विशय तुमकां खबरच आसतलो. फाटल्या एका म्हयन्या सावन हो विशय गाजत आसा. आयज खासा ग्रामसभा आपयल्ली रागाडा न्हंयचे बाबतींत पंचायतीन कितें पावलां उबारल्यात काय म्हणून. जेन्ना थळाव्या लोकांनी एकार एक प्रस्न उप्रासले तेन्ना अशें दिसून आयलें की पंचायतीन खरेपणी जें प्रदुशण जाल्लें ताचेर कांयच एक्शन घेतिल्ली ना आनी तांच्यांनी आपली चूक मानून घेतली. दुसरे वटेन कांय थळाव्या लोकांनी एक्शन घेवची म्हणून जेन्ना पंचायतीक लेटरां बरयल्ली ते एक लेटर खंय जे पंचायत सेक्रेटरीन एक्सेप्ट करूंक ना, तिचेरय लोकांनी फोग काडलो आनी आतां खंय तरी पावलां उबारपाचे दृश्टीन पंचायतीन फुडाकार घेतला. जे कोणी जे नुस्तें पोसपी प्रकल्प बांदिल्लो ताका एकच परमिशन दिल्लें खंय एकच पोंड बांदपाक, पूण प्रत्यक्षांत तिणी खंय 6 ते 7 पोंडां बांदलीं आनी हाचेर पंचायतीची कसलीच नदर नाशिल्ली. दुसरे वटेन ताजे कडेन ट्रेड लायसनय नासलें खंय. हो जो प्रकार आसा तो तुमकां सविस्तर बातमी जी आहा ती 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटली. आयतार हो ग्रामसभेचो दीस आसता. प्रत्येक ग्रामसभा आमी तुमच्या मेरेन पावयता. ही ग्रामसभा आयच्या 7च्या आमच्या बुलेटिनांक तुमी सविस्तर पळोवची. आतां ह्या उषा कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. आतां लोकसभा वेंचणूक लागीं पावल्या आनी भाजपाच्या उमेदवारी जे आसा ते भोवमतांनी वेंचून हाडपाचो जो दावो प्रियोळचो आमदार आनी मंत्री गोविंद गावडेन केल्लो आसा आनी फाटले 6 म्हयने जाले लोकसभा वेंचणुकेची तयारी सुरू केल्या अशें मंत्री गोविंद गावडेन सांगलेलें आसा. आनी जो काल मंत्री सुदीन आनी आरजीच्या कार्यकर्त्यां मदीं वाद जाल्लो तेजेरूय ताणें उलयल्लें आसा. सो ही जी बातमी आसा तुमी 7च्या बुलेटिनान मुजरत पळोवची. आनी दुसरी बातमी म्हणल्यार जे EVM machine आसा ते बंद करात आनी लोकशाय वाचयात अशें कांय संघटनांनी आनी राजकीय पक्षांनी आवाज उठयला आनी ह्याच संदर्भात कांय राजकीय पक्षांनी पुलीस स्टेशनार वचून कागाळी केल्या आनी ह्याच संदर्भात आतां सोमारा फाल्यां आझाद मैदानाचेर लोकांक उलो दिलो आसा की येवन तांच्यांनी ह्या जी सभा जातली ताका वांटेकार जावचें आनी खंय तरी हे लोकांच्या मतान ती जागृताय करतात. ह्यो ज्यो बातम्यो आसात त्यो दोनूय तुमी 7च्या बुलेटीन मुजरत पळोवच्यो. EVM म्हणजे इलेक्ट्रॉनीक वोटींग मशीन हाका आमी विरोध जाल्लो पळोवपाक मेळटा. ह्या संघटनेन फाल्यां आझाद मैदानाचेर एक सभा पळयला. त्या सभेक मुजरत येवचें अशें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. आतां ह्या उत्तेजा कडेन कडल्यान बातमी जाणून घेवया. आयची म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार आयज काणकोण आगोंदाच्या आगोंदेश्वर देवळान चोरी जाली. सुमार 2 लाखाची माल फारायल्ल्याचो दावो हेंच्यांनी केलो, देवस्थान समितीन केलो आनी फॉरेन्सीक टीम घडणूक थळार पावली. ते फुडलो तपास तेजो जो आसा न्हू तो सुरू आसा. आनी दुसरी जी बातमी ते वळवय वाठारांतली आसा. फोंडचे बाट वळवय हांगातले लोक सद्या उदका खातीर वळवळे काडटात. दर वर्सा ही स्थिती जाता तांची. फेब्रुवारी म्हयनो सोंपलो की मार्च म्हयनो लागलो की हीच स्थिती जाता. लोकांक टँकराच्या उदकाचेर सद्या निबून रावचें पडटा आनी तशेंच जी थंय ज्यो टाकयो बांदल्या सरकारान पूण ते टाकयो आजून वापरूंक दिवंक ना, ते वापराविनेट आसा. सो ते टाकयो कार्यान्वीत करच्यो आनी तशेंच जी उदकाची पायपलायन आसा ती पोरणी जाल्या, खूब पोरणी जाल्या, ती बदलची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. ह्यो तुमकां दोनूय बातम्यो सांजच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो. उत्तेजान सांगिल्ल्यो दोनूय बातम्यो म्हत्वाच्योच आसात. चोरी आनी उदकाची समस्या ही दिसान दीस म्हणजे उदकाची समस्या दिसान दीस वाडत आसा. खंय ना खंय उदकाचो उणाव हो जाणवतात आनी चोरी ही घडटातूच, म्हणून हाचेर कितें तरी सरकारान उपाय येवजण काडपाची गरज आसा. एक तर पुलीस पेट्रोलिंग तरी रातच्या वेळार करपाचें भोव गरजेचें. आतां ह्या ऐश्वर्या कडल्यान बातमी जाणून घेवया. आयची जी बातमी आसा की आतां लोकसभे निवडणुकीचे फाटभुंयेर भाजप सरकारान पंचायत चलो आंदोलन सुरवात केलें. ह्या आंदोलन ह्याच आंदोलना मंत्र्या कडल्यान आनी लोकां मदीं मातशे वाद जाल्ल्यान हेजेर काँग्रेस फुडारी एल्वीस गोम्स अशें सांगता की ह्या हें आंदोलन जें ह्या हें जें पंचायत चलो हें आहा तें पुराय अपेशी थारलां आनी तशें त्या लागून हें सरकाराचें भाजप सरकार मारक पडटलें. ही जी बातमी आहा ती तुमकां 7 PM live बुलेटिनान पळोवपाक मेळटली. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्या दिसाच्यो थोडक्यात बातम्यो. ह्यो सविस्तर पळोवपाक आमचे 7 बुलेटीन पळोवचें मुजरत आनी 8:30 वरांचेर टॉप 25 पळोवचें. कॅमेरामॅन हिरण्येश आडाळकारा आनी हर्ष नाळेकारा सयत हांव संजना अंजुनकर. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. सध्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कोडी मेळ्ळा. पोलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. यूट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणारे खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.